कालपासून आज हो दुसरा दिवस रात्री जे घटना घडली आमगेले धरणी सत्याक बसले त्याची ती दुःखदायक घटना आणि हांव तेजे खंडन करता. तशें कोणाचेर करूं न्ही जाल्यार तांकां बी प्रेशर वयल्यान येवन कोण तरी सांगून प्रेशर घालून ही घटना जावच्याक फावो अशें म्हणून हांव म्हागेल्या मनांत इतलें आसता. तर हो स्ट्रायक हांव बी पयलीं तितलो लिडर बिडर घेवन करनासलें. हांव सतत हे पाण्याचे बाकी करता. तर आज आमगेले हे संपूर्ण तालुक्याची अभिवृद्धी जावं जाय म्हणून सांगून येवन हो स्ट्रायक दवरलेलो आसलो. तर हांगा हर एक पार्टीचे लोक आसा, हर एक संस्था आसा. तर त्या निमित्त त्यांनी सगळ्यांनी येऊन हांगा ह्या स्ट्रायकाक पाठिंबा दिवचो आसलो. आज जे कोणाला जास्ती समर्थ आसा त्या गावातले लोक ह्या स्ट्रायकाक आज हांगा हांव पळयता. काल नांवां घेतली जाल्यार हांव सगळ्या लक्ष पळयता. ते लोक ना हांगा जाल्यार उरो जाल्यार सगळ्या समस्येसाठी एक केल्लो आसा. त्यासाठी ही संघटना अशीच घट्ट दवरून आता यमुना गांवकाराक आज वळखना. आमी ल्हान ते असले हांगा गुंड पोटोली अशें करून वळखून घेवन ताका तेन्नाच्यान वळखता. आनी तेमी दांडेलच्यान कारवारच्यान येवन आमकां साथ दिता आनी आमगेले लोक आमकां हिंगा साथ दिना. जाल्यार आज जी चर्चा जाल्ली आसा ती भारी उत्तम जाल्ली आसा. तेजो एक 15 दिवसात प्रतिफळ काय म्हणून आमकां कळटलें. तेजे नंतर आमी जे निर्णय केल्ले आसा आनी यमुना गांवकार थंय तहसीलदाराक सांगून येयल्ले आसा काय म्हणून यमुना एकच न्ही सगळ्यांनी मिळून सांगले आसा. जर हो स्ट्रायक इतल्याच थांबना हेज्यात धडक निर्णय जातलो आनी उग्र आंदोलन जातले. आनी तेज्यासाठी तुमकां एचरिके आनी यमुना गांवकार सांगल्या प्रकारे आमकां हांगा येवन ऑफिसर सांगचे सुद्दां ना आसून जाल्ले जाल्यार तेमी रिक्वेस्ट करून घेवन बाकी सगळे करून घेवन आज तुमकां सुद्दां हांगा येवन दिसले की ते येवन तुमकां सांगले. आनी काय जे मागण्यो आसा ती आमगेले 14 प्रस्ताव तेजे पुराय विवरण दिले. आनी अशेंच म्हागेले हिशोबान आमी आतां जरा जायते येयल्ले आसा. आमकां जीव बी जायना जाल्यार तुमी येयल्ल्या सगळ्या भावा भयणींनी हेजे फुडें सगळ्यांनी एकच निर्णय करपाक जाय की काय म्हणून घेवन आमगेली समस्या आसा ती आमीच निवळून घेवन ती आमकां बाकीचे लोक भायले सपोर्ट दिता आनी आमी घरात गप रावता हे विसरून घेवन आमी सगळे जायना एकदा स्ट्रायकाक उठा स्ट्रायक म्हणून सांगून घेवन आमी ताका सपोर्ट दिवचे जाय आनी ताका सगळ्या हेतून हातभार लावचे जाय म्हणून सांगून तुमी सगळ्यांनी एक निर्णय करून घेवन आमगेले येयल्ले सगळे आमगेले कुंडलचे आसो पागीलचे आसो मुडे खामगाव खंयचे बरोबर सगळ्यांनी तांकां साथ दिवं जाय. आनी तेमी बीन आतां दांडेलचे आसा ते सांगले आमी कायम तुमच्या वांगडा रावतलो आनी तुमी खंयच्यान दांडेलच्यान हाळ्या वयचे जाल्यार दांडेलची वेवस्था सुद्दां करता म्हणून सांगले. तर त्या वेळेस तांकां सगळ्यांचे आभार मानून घेवन मागीर 1-2 गोट